सिवेजीच्या उदकाच्या संकश्टाक लागून वेळसावची शेतां धोक्याची जावन रावल्यात। शेतकार वेळावेळार आवाज काढत आयल्यात, उपाय सोदत आयल्यात। आयज परत सरकाराक तांणी गाराणे घाल्यात। पळयात। कापणी करपाची साधन सुविधा सध्या थळावो आमदार आंतोन वाज आणि कुट्टाळे फार्मर्स क्लबान मेळून दिल्यो। ताका लागून शेतकारांनी तांचे विशीं कृतज्ञताय उक्तायल्या। पूण सासणा खातीर सिवरेजीच्या उदकाचो विशय शेतकारांचे मानगुटेर बसला। तो फाट सोडपाक तयार ना। सरकारान ताचेर सासणा खातीर उपाय काडचो अशें गाराणे शेतकारांनी परत एक फावट सरकाराक घातल्यात। सिनियर सिटीजन आमचे ग्रॅनी आमचे पयलीं लोक रोयतालो तेन्ना ही सगळी ड्राय आसताली। शेतां चलोन वयताली, कसलें उदक दिसनासलें। सो गरज पडल्यार शेतांक उदक लायताले, पण आतां तें ना। आतां शेतांक उदक जाता। हें कितें आमी पळयलां ते भाशेन आनी एग्रीकल्चरान बी इन्स्पेक्शन बी केलां। आमकां दिश्टी पडटा शेतां आज उदक जावपाक जेन्ना आज बिल्डिंगां येयले सगळ्यांची ड्रेनेज सिवरेज न्हू शेतां येता आनी ताका लागून हो कॉज आज आमच्या गोंयांत सिवरेज ना, सिवरेज प्लांट ना। थोडे कडेन आहा आमच्या कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी सिवरेज प्लांट ना। सो तें उदक खूंय वयतलें। सो त्या उदकाचो इंत भितर जाता। जेन्ना टेक्नॉलॉजी वाडवता, लोक वाडवता। आतां हांव काल चयतालो मुर्मुगांव थिंगा सिवरेज प्लांट आहा, पूण तो ओवरफ्लो जाता। तो ओवरफ्लो कित्याक जाता? आतां लोक वाडवला, सिस्टम चेंज जाला। सो तेन्ना ही पायपाय चेंज करपाक जाय। म्हाका उगड आसा आमचो बाब चाचील आलेमांव जो MP आहलो तेन्ना तो हिंगा एक सिवरेज प्लांट घालपाक सोदतालो, लोक जागो दिना। सो सगळे हितून न्हू मागीर कितें जाता, ही प्रॉब्लेम जाताय। आज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी एक सिवरेज ना। आज सिवरेज ना जाल्यार सगळे जे बिल्डिंग्स आहाय वयर कन्स्ट्रक्शन येताय तेंची सिवरेज वयतली खूंय। सो हे प्रॉब्लेम आमकां सरकारा मुखार दाखोवपाक जाय की तुमी मुठाय की शेतां प्रमोट करताय, शेतां डेव्हलप करताय, पूण ही सिवरेज बंद करपाक तुमी कितें तरी उपाय घेवपाक जाय। असले टायमार हे वांयगण काडले तेन्ना सामके सुके आसताले। सुके म्हणल्यार तेका उदक नासताले शेताक। सो आतां हांगा उदक खूब आसा आनी हे मशीन भितर रोमता भितर, सो स्टक जाता। त्या खातीर म्हाका दिसता हे उदक आतां वयर खूब गरजाल्लें आसा। म्हणल्यार जुवारी नगर सांकवाळ सायडीच्यान ती सगळी हे उदक सगळें हांगा येता तें, आनी तें उदक सकयल्यान येवन हे आमच्या शेताक अजून उदक आसा। नाजाल्यार हे सगळें ड्राय आसतालें शेत। वांयगण म्हणल्यार ड्राय आसतालें आनी उदकाक आमी तळमळटाले उदक जाय जाय म्हणून वांयगणा टायमार, पूण आतां नाकाशें दिसता, उदक चड जाता। आतां सध्या तरी हे भितर मुगळता मशीन, हार्वेस्टिंग मशीन। म्हाका दिसता हे उदकाचे कितें सेवरेज आनी सगळें उदक लोक चड जाल्ले त्या खातीर हे सेवरेजाचे म्हाका दिसता पोंच्यान उदक हांगसर वयर सरता। कित्याक ही सकयल जमीन सकयल आसा आनी ते घरां आहा ती उंच आहा, बिर्ला जुवारी नगर आनी सांकवाळे ती उंच आहा आनी ही जमीन सकयल आहा। सो सगळे भितरल्यान ते हांगसर उदक येता आनी म्हणून मशीन आमगेले रोमता भितर। ते सायडीन पाड शेतां आनी हांव ते मदीं शेत एकटेच रोवपाक वयता आनी खूब त्रास जाता त्या शेताक लागून। रोवची नागाय सोडची अशी दिसता, उदक सदांच आसता तेका। दोनी सायडीन पाड आसा। कितें मागता तुमी? ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हणटा कितें तरी आमकां सुविधा दिवपाक जाय, उदक देवपाक नाजाल्यार कितें तरी जावपाक। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू।